Swati
पवित्र येवकारेस्तान कोरोस हजार आसच्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया भक्तीन भावार्थान बरवशान आनी मोगान तुका आराधन करूं आमी तुज्या पांयांतळी आयल्या. तूं जिविताचो उंडो सोमिया सर्गींतावन देवून आयलोलो देवाची शेळी तूं सोमिया संसाराचे सगळें पाप पुसून काडची. तुज्या कोडी रक्ताची परब आचरण करच्या संदर्भी आमचे संगी सदांच रावल्ले पासत आनी आमच्या आत्म्याचें खाण जाल्ल्या पासत तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां भरल्ल्या पासत आमकां तुजे थंय एक केल्ल्या पासत तुजो आमी उपकार बावडटा. तुका आमी अर्गां स्तुती भेटोवंक आयल्या. तुजें दैवीक हजरपण पारखूंक तुजो अनुभव जोडोवंक येवकारिस्ताच्या मिस्तेरा थंय आमच्या भावार्थांत आमकां बळवंत कर आनी तुका चड आनी चड लागीं जावं आमकां तुजें बेसांव दी. हो एक घंटो सोमिया तुज्या सांगात आमी करशीत आसतना सर्व संवसारी राटावळेंतली चिंतपांतलें निसर रितीच्या चंचल मनोभावांतलें अडकळींतलें आमकां तूं निवार. फकत आमचें ध्यान आनी मन तुजे थंय केंद्रीकृत करून केदें वर्तें दिर्वें मोलादीक खाणीक तुवें आमकां येवकारिस्ता मुखार दिल्याय ताचें व्हडपण ताचें मोल समजोन आमकांच तुका समर्पीत करून तुजें आराधन करूं आमकां फावो कर. तुका जावं स्तुती महिमा वंदन आराधन आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. एक घडी बरो मौन रावया. ह्या प्रशांत वातावरणांत जेजूकूच आमी पळोवया. मौनपणी आमच्या सुत्रांनी जेजू लागी बोलावया. जिवन जाल्ल्या उपरांत जेजू पयले फावटी शिसांक दिश्टीक पडटाना थोमास तांचे सांगाता नातुल्लो. हेर शिसांनी जिवन जाल्ल्या जेजूक आमी देखलो पळयलो म्हणटाना थोमास फातयेवंक इन्कार करता आनी म्हणटा ताका पळयल्ल्या करीत हांव सतमान सोवना म्हणून तो धैर्यान सांगता. थोड्या तेंपा उपरांत 8 दिसां उपरांत जेजू परत थोमास सक्कळ शिसांच्या वेंगेंत पासलेंत जमयांत आसतना परत एक फावटी तांचे मोदें येता आनी येवन थोमासाकच आपयता आनी म्हणटा थोमासाक मुखार ये, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडना म्हज्या कडवळांत घाल, बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान म्हणटा. तो बळ थोमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा.
तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय मू पळय नासतना सत मानता ती कितली भागी. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूक आमी कुडीन पळोवंक ना, पूण येवकारिस्तांत भावार्थान जेजूक आमी पळयता. ताका आमच्या जिविताचो आत्म्याचो ग्रास जावन हर एक पोटी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी घेता. केदें व्हरतें भाग आमचें. तांकां जेजू पळोवंक मात्र मेळ्ळो, पूण आमकां तो सेवंक आमच्या जिविताचो वांटो जावन करूंक अवकाश मेळ्ळा. देखून जेजून म्हळें, पळय नासतना सत मानतात ते चड भागी. देखून आमी भागी जावन ह्या सोम्या मुखार आसा. येवकारिस्त फकत एक गुर्त मात्र न्हय, बगार उंडया वायना रोपार जेजू क्रिस्ताचें खरें आनी नीज हजरपण. बेतलेहेमान जल्मल्लो जेजू, काल्वार दोंगरार कुर्सार मेल्लो जेजू, इस्रायेलांत भोंवून सुवार्ता परगटून सक्कडांक बरें करून अजापां करून पिडा गुणकन भोंवलोलो जेजू, कुर्सार मेल्लो जेजू, फोंडांतलो जिवंत उठलोलो जेजू, सर्गाक सोडून गेल्लो जेजू, खरोच तोच जेजू हांगासर ह्या उंडया रोपार आसा. देखून मोरोंक वेच्या आदल्या दिसा ताणें हो भोव अपुरबायेचो सक्रामेंत घडलो आमचे सांगाता सदांच रावच्याक, आमकां ताचो दैवीक सांगात दिवच्याक, आमकां ताची कन घेवच्याक हें सगळें ताणें केलें. देखून दोळे कितें पळोवंक शकनात तें भावार्थ पळोवंक शकता, सत मानूंक शकता. पवित्र उंडयान खरोच हजाराच्या जेजूक आतां आमी आराधन करया. तुमची जाप आराधन आनी वंदन जेजू क्रिस्ता. येवकारिस्तान खरोच हजाराच्या सोम्या जेजू, जीव या देवाच्या पता जेजू क्रिस्ता, शब्द मनीस जाल्ल्या सोम्या जेजू, जिविताच्या खाना जेजू सोम्या, देवाचे शेळये जेजू सोम्या, सासनाक याजक जावन आसच्या मेल्किसेदेका जेजू सोम्या, बलिदानाचे शेळये जेजू सोम्या, रायांच्या राया जेजू सोम्या, उंडयांत लिपोन आसच्या जेजू सोम्या, आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा, सर्गींचे मान्ना जावन आसच्या जेजू सोम्या, 5,000 लोकांक उंडया मासलेन वाडलेल्या जेजू सोम्या, उदक वायनान बदलेल्या जेजू सोम्या, लाजाराक जिवंत उठयल्या जेजू सोम्या, एका उतरान वारे वांदळ तण केल्या जेजू सोम्या, सोराचे मागणे आयकून सर्गाराज बसयल्या जेजू सोम्या, जिविताचे झरीन आमची तान भागोवंक जेजू सोम्या, सर्गी उंडयान आमकां पोसच्या जेजू सोम्या, एक घडी बोरदोळे दंबिया एद्या वर्त्या मोगाळ आमच्या जेजू सोम्याक सर्गा संवसाराचो राय तरी देव तरी ह्या ल्हानशा उंडयान आमचे पासून लिपला. कसलें ह्या सोम्याचें कालतेपण कोणा खातीर? आमचे खातीर. हें वळखोन मौनपणी काळजांत हांव आराधन करया.
आता आम्ही एक गीत गाऊन जेजूच्या येवकारिस्तांतल्या जेजूक भक्तीपणान आराधन करया. येवकारिस्ताची महत्व, येवकारिस्ताचो अर्थ, येवकारिस्ताचें मोल व्हडपण वर्णुचें हें गीत हांव पयलें गायन करतां. कोरस तुमी सगळ्यांनी सांगाता गावचो. चरणां हांव गायन करतां. एक दोन चरणां गायतना तुमकांय मागीर गायन करूंक तसो ताळो तुमकां समजता. देखून तुमी चीत दिवन आयका. उपरांत तुमी म्हजे सांगाता गायन करा. ही पिंतुरां समेत उतरां टीव्हीच्या पडद्याचेर पडतात. येवकारिस्तांतल्या जेजू आराधन, सर्गींच्या वोंडया सदां वंदन, जिविताच्या खाणा ससांग नामान, दादोस करताय आमकां सर्गीं जेवणां. सांगाता म्हणया. येवकारिस्तांतल्या जेजू आराधन, सर्गींच्या वोंडया सदां वंदन, जिविताच्या काणा ससांग नामान, दादोस करताय आमकां सर्गीं जेवणां. जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार, तूं सेकलो आमचो सोडवंदार, नीज आसाय तूं पवित वोंडयार, आमचो नीज देव तूं व्हडका कुळदार. जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार, तूं सेकलो आमचो सोडवंदार, नीज आसाय तूं पवित वोंडयार, आमचो नीज देव तूं व्हडका कुळदार. अस्कत मनशा बाळ गोरवांक कावणे, देवाचो पूत मरये वस्क्यार, आमा पातक्यांचो सोडवंदार, सरपडन करता नमस्कार. सांगाता म्हणया. अस्कत मनशा बाळ गोरवांक कावणे, देवाचो पूत मरये वस्क्यार, आमा पातक्यांचो सोडवंदार, सरपडन करता नमस्कार. कोरस सांगाता. जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार, तूं सेकलो आमचो सोडवंदार, नीज आसाय तूं पवित वोंडयार, आमचो नीज देव तूं व्हडका कुळदार. बरो गवळी तूं या संवसारार, जीव रिस्केर घालताय शेळयांक खातीर, सुकोन गेल्ल्या शेळयांक वेताय सोदून, हिंडांत एकठांयताय व्हड मोगान. म्हणया. बरो गवळी तूं या संवसारार, जीव रिस्केर घालताय शेळयांक खातीर,
सुकोन गेल्या शेळ्यांक वेताय सोदून हिंडात एकटाय दाय व्हड मोगान जेजूच्या कुडी रक्तान मासता तूं एकलो आमचो सोडवोंदार नीज आसाय तूं पवित्र गोंड्यार आमचो नीज देव तूं वडका कुळदार गवळी नासता असलेल्या लोकांक पळोवन प्रेरीत केले दैवीक उतर वांटून उतर ऐकताल्यांची बूक फारकून वाडले दादोशी उंड्या मासलेन गवळी नासता असलेल्या लोकांक पळोवन प्रेरीत केले दैविक उतर वांटून उतर ऐकतल्यांची बूक फारकून वाडले दादोशी उंड्या मासले जेजूच्या कुळी रक्तान मासता तूं एकलो आमचो सोडवोंदार नीज आसाय तूं पवित्र गोंड्यार आमचो नीज देव तूं वडका कुळदार शिसान संगी जेवलोय निमाणे जेवान गुंडो बदलिलोय तुझ्या मासान वाईन बदलिलोय पवित्र रक्तान मनशा कुळाक दिले सर्गी पोषण शिसान संगी जेवलोय निमाणे जेवान गुंडो बदलिलोय तुझ्या मासान वाईन बदलिलोय पवित्र रक्तान मनशा कुळाक दिले सर्गी पोषण जेजूच्या कुडी रक्तान मासता तूं एकलो आमचो सोडवोंदार नीज आसाय तूं पवित्र गोंड्यार आमचो नीज देव तूं वडका कुळदार इस्रायल लोकान केले मन्ना तरी तांका मरण सुकले ना तुझी कुडरगत सर्गी मन्ना कोण तेंका तो मोर सोना इस्रायल लोकान केले मन्ना तरी तांका मरण सुकले ना तुझी कुडरगत सर्गी मन्ना कोण तेंका तो मोर सोना जेजूच्या कुडी रक्तान मासता तूं एकलो आमचो सोडवोंदार नीज आसाय तूं पवित्र गोंड्यार आमचो नीज देव तूं वडका कुळदार
आमच्या पादकां खातीर खुरीस वावयलाय खुरीस वावोवन कालवार दोंगर चडलाय हात पाय खुर्सां खिळावंक दिल्याय खुर्सार मरोन आमकां सोडयलाय आमच्या पादकां खातीर खुरीस वावयलाय खुरीस वावोवन कालवार दोंगर चडलाय हात पाय खुर्सां खिळावंक दिलाय खुर्सार मरोन आमकां सोडयलाय जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार तूं सेकलो आमचो सोडवंदार नीज आसाय तूं पवित्र आमचो नीज देव तूं वळखा कुणदार आमचें खानसामच्याक तुकास मोटलाय प्रगत कुडींतलें वारयलाय पोवी येवकारिस्तान तुकास दिलाय आमकां मोडून वांटूंक आपयलाय आमचें खानसामच्याक तुकास मोटलाय प्रगत कुडींतलें वारयलाय पवित्र येवकारिस्तान तुकास दिलाय आमकां मोडून वांटूंक आपयलाय जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार तूं सेकलो आमचो सोडवंदार नीज आसाय तूं पवित्र आमचो नीज देव तूं वळखा कुणदार पवित्र मासा रक्तान आमकां पोसलाय तुज्या जिवान आमकां सदां भरलाय तुज्या गोपान आमकां एक केलाय आमकां सदांच तुजी करून घेतलाय पवित्र मासा रक्तान आमकां पोसलाय तुज्या जिवान आमकां सदां भरलाय तुज्या गोपान आमकां एक केलाय आमकां सदांच तुजीच करून घेतलाय जेजूच्या कुडी रक्तान नमस्कार तूं सेकलो आमचो सोडवंदार नीज आसाय तूं पवित्र आमचो नीज देव तूं वळखा कुणदार पवित्र कुडी रक्ताची आमी परजा तुका भेटयतां आमची काळजां तुज्या रक्तान धुतूं पातकां करतां पयस कर जिणेची सरखरगां पवित्र कुडी रक्ताची आमी परजा तुका भेटयतां आमची काळजां
तुझ्या रक्तान तू पातकांकता पयस कर जिणेची सर करता जेजूच्या कुडी रक्तान मास्का तू सेकलो आमचो सोडवोंदार नीच आसाय तू पवित्र बोंड्यार आमचो नीच देव तू वडका कुळदार जेजूच्या कुडी रक्तान मास्का तू सेकलो आमचो सोडवोंदार नीज आसाय तू पवित्र बोंड्यार आमचो नीज देव तू वडका कुळदार आमचो देव तू वड कुळदार आमचो नीज देव तू वडका कुळदार. एक घडी बर मौन रावया. एवकरिस्ताचें वडपान एवकरिस्त आमकां कितें जावन आसा हें सगळें हें गीत गावन आमी वर्णिलें जेजूक आराधन केलें. मौन रावन हो एवकरिस्त म्हज्या वांट्याक म्हज्या जिणेंत हांव कसो जियेतां कसो संभ्रमतां एक घडी बर नियाळ करें. कीर्तनगार 116व्या कीर्तनान 12 ते 13 वळीन हे परी म्हणटा. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव कितें फारीक करूं. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडटलों. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडटलों. एवकारिस्त जेजूची कूड आनी रगत देवान मनशा कुळाक आनी जेजून आपणाकच भेटोवन दिल्लें श्रेश्ठ देणें खाणी. हर एक आमिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू आपणाकच मोडून आमकां दिता. संवसाराचो सोडवणदार सर्गा संवसाराचो राय आमच्या किरकोळ मनशाचें खाण जाता. आत्म्याचो ग्रास जाता. खालवार दोंगरार भेटयलेलें तेंच बलिदान पुनरावर्तन जाता आनी सर्ग आनी संवसार एक जाता एवकारिस्त भेटयतना. वय एवकारिस्त जेजूच्या कश्टा मरणा जिवनपणाचो संभ्रम आनी उडास. नव्या सोल्ल्याचो साक्रिफीस सांगातपणाचें जेवण सर्गींच्या जेवणाची एक झळक. हर एक ताबेरनाकल मनशा संगी रावची देवाची आशा आनी योजन परगडता. ताबेरनाकलाक पळयतना आमकां उगडास जय देवाचें योजन देवाची मांडावळ मनशा सांगाता सदांकाल देवान वस्ती करच्याक सांगा दिवच्या. येदें वर्तें देणें आमकां दिवनो आमचें पोशण करच्या एवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी आतां अर्गां दिवया. तुमची जाप
अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता म्हणया अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता येवकारिस्ताच्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता भावार्थाच्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता पवित्र सभेच्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता याजकांच्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता पवित्र मिसाच्या बलिदाना पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता ताबेर्नाकलाच्या वर्त्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता पवित्र कुंभकाराच्या दिव्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुझ्या पवित्र कुडी आणि रक्ता पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुझ्या मासा रक्ताच्या देण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुझे कुरपे आणि बेसावा पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुझ्या मीठ मेर नासलेल्या मोगा पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुझ्या अपरिमित बक्षाण्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता खुर्सार तुवें केल्ल्या तुझ्या बलिदाना पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता ओंडयांत आणि खुर्सार तुकास मोडून आमकां दिल्ल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता येवकारिस्ताच्या मिस्तेरा आणि असर्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता खुर्सार तुझे सगळें रगत आमचे खातीर वारयल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता आमकां सोडवून दिवच्याक तुजी कुडूस खुर्सार खेळावंक दिल्ल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता तुका सगळोच आमकां दिल्ल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता आंजांचें खाण येवकारिस्ता मारिफात आमकां दिल्ल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता सासान जिविताचें खाण तूं आमकां जाल्ल्या पासत अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता हे घडी बरो दोळे दंपिया हो येवकारिस्तांतलो जेजू आनी आमकां कितलें कितलें अपरिमीत बेसांव जावन आसा तें सर ताचे उपकार बेसांव उगडासा काडून आमच्या काळजांत हांव मौनपणीत ही घडी भर ताका आमी अर्गां दिवया. एक अर्गांगीत गांव सांगात अर्गांगीत गांव येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी आतां अर्गां दिवया. सौम्या कोवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गां तुका सर्गे
सौम्या अर्गां तुका परत सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गां तुका सर्गीक आनंद पोसलाय म्हाका सौम्या अर्गां तुका मोगान तुवें तुका भेटो दिलो म्हाकाच तुवें निमच्या क्रुसार मेलो उण्या वयना तुका समर्पिलो सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गां तुका सर्गीक आनंद तुवें पोसलाय म्हाका सौम्या अर्गां तुका किरकोळ रसने म्हाका मुसुवारलो मासा रगतान तुज्या म्हाका पोसलो सर्गीक खाना म्हाका दादोस केलो सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गां तुका सर्गीक आनंद तुवें पोसलाय म्हाका सौम्या अर्गां तुका सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या अर्गां तुका सर्गीक आनंद तुवें पोसलाय म्हाका सौम्या अर्गां तुका जुवांव सोवांचेर अध्याय 6 अशें म्हणटा जेजून तांकां सांगलें हांवच जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो बुकेम सोना केदेंस बुकेम सोना म्हाका सत मानता तो केदेंस तानेम सोना आनी परत 35व्या वळीन म्हणटा हांव तो सर्गींतां देंवोन आयलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो संवसाराक जिवीत दिवच्याक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास मोगाच्यानो अरण्यांत मोइसे मुखांतर देवान लोकांक दिल्ल्या मान्ना द्वारे तात्कालीक घटाय दिवंक आनी भूक थांबोवंक तें मान्ना सकलें जेजू वर्तें आनी श्रेश्ठ देणे दिता आनी म्हणटा सर्गींतावन उंडो आमकां तो दिता तो सर्गींतावन उंडो मात्र न्हय भगार तो सर्गींचोच उंडो आमकां दिता देखून येवकरिस्त आत्म्याक पोसता तेन्ना ते सवा विरोध झुजोवंक बोळ जाता तो आमकां ताचे थंय एकवट आयता पोवी सभेचें सांगातपण आमकां लाभयता आमकां एक करता एक कुटाम करता मी पळया आज येयल्या मिसाच्या बलिदानाकी सगळें बेंदूर फिरगसगार जावं
आमी सांगाता मेळटा आमकां तो सांगाता हाडटा एकवट आयता सासान जिणी एक आमकां तो तयार करता ताजे उतर वांटून हांगासर मागणें भेटोवन ताचें मास रगत आमकां दिव जीवन जेजूचें दर्शन दिता ताचेंच दर्शन ह्या येवकरिस्ता मुखार ह्या जगपांच्या मणियरपणाद्वारे जमलेल्या लोकांद्वारे ताच्या पवित्र उतरांद्वारे ताचेंच दर्शन आमकां तो दिता येदें व्हरतें भाग देणें इतलें सर्व संगती मिसाचें बलिदान भेटयतना येवकारिस्ताचें आचर भजन वा आराधन आमी करतना करता पूण सवाल आत्मीक खाणा जेजूक आमी बुकेता संवसाराच्या खाणाक लायलेले बरी जेजूक ह्या जेजूच्या त्या खाणाक आमी लायता तोवळ तेवळ सेमची आशा आमकां वडटा गी ताका पवित्र कुंभारांत सेवंक कितली तयाराय आसा जर हो येवकरिस्त कितें म्हणून आमी वळखल्यार आमी खंडीत जावन बरी तयाराय करन येता कितली तयाराय आमची मिसाचें बलिदान भेटोवंक येताना येवकरिस्ताचें व्हडपण आमी जाणावंक गी येवकरिस्ता थंय आमकां कितलो मोग आसा ही सवालां नियाळा आतां मात्र न्हय घरा गेल्ल्या उपरांत तुमी येवकरिस्ता विशयान चिंतना येवकरिस्ता मुखार बसून मागणें करतना ही सवालां विचारी जाय आनी खंय हांवें आनी की चड जेजूक लागीं जायचें मोगासो जायचें तें सोदून काण आमी जेजूक चड आनी चड लागीं जायचें खंयच्यो संगती म्हाका जेजूक लागीं येवंक अडकळी जातात त्या जेजूक पुर्त्या मापान म्हाकाच भेटोवंक कितें अडकळ जाता तें जेजूक सांगून ताच्या पांयां तळी आमी भेटोवंक जाय इगोणो दोळे धांबिया हे घडी बोर मौनपणी ही क्षेत्रां आमच्या जिवितांत खंयची ती सोदून काडली आनी आमकां ती व्हडली हस्कत कांय कश्ट म्हण बघता तर जेजूच्या पांयां तळा दवरून मागया सोम्या म्हाका तुका आनीक चड लागीं जावंक जाय येवकरिस्ताचो मोग करूंक जाय म्हाकाच मोडून तुका दिवंक जाय म्हाका कुमोग जाय आदार जाय बळ जाय तुजें प्रेरण जाय तुजें मार्गदर्शन जाय म्हणून सांगे कीर्तनगार 51व्या किर्तनांत वळ 10व्यांत म्हणटा एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी आसा हांगासर देवाचें पवित्रपण आनी ताची खाकुळत वाळटा खाकुळत जोडून घेतली तर पवित्रपणान वाडोवंक जाता अस्कत काय वयर जैते वो जावंक जाता जेजूचें अमोलीक रगत पातक्यांक नितळ करता मनशा कुळाक देवा लागीं राजी करता पातक्यांक नितळ करता सर्गांचें दार आमकां उक्तें करता पातक आदारला देखून निराशी जावन जिवंक देवाशेना बगार पाप वळखून पाटी ताचे सरशी येवंक आपयता आमकां तो पाटी गोपांत घेवंक राखून आसा वेचेक पोताचो बापय कसो राखून रावल्लो तसो आमचो देव आमकां राखून रावता येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार आतां आमी थोड्यो घोड्यो दिंबियांनी पडया सोम्या आमी पातकी आमची खाकुळत कर आमची दया कर म्हणून ताचे खाकुळती पसोत मागया कित्याक हो येदो व्हरतो मिस्तेर येवकरिस्त देणें दिरवें आमी घेवंक योग्य न्ही किरकोळ मनशां आमी
ताजें आराधन करूंक की आमी योग्य न्हय कित्याक मस्त पोटी ताच्या मोगा विरोध आमी बेता पूण आमचो दयाळ आनी मोवाळ काकुळदार देव पाप वळखून सुमया काकूत कर म्हणून परतना आमकां तो काकूळ दिता. ताची काकुळट आमी मागया. तुमची जाप सुमया काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. आमच्या अस्कत मोगा पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमच्या स्वार्था पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमच्या गर्व आनी अहंकारा पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमच्या नासोसणेकाये पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमच्या धरून काळजां पासत सुम्या काकुळट आमची कर. उलयल्या कठोर उतरां पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमी केल्ल्या वायट करण्यां पासत सुम्या काकुळट आमची कर. जायते पोटी बोगसूंक इन्कार केल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. सुरातपण दाखयल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. हेरांक केल्ल्या अपमान आनी निंदा पासत सुम्या काकुळट आमची कर. गरजेवंता कुमो करूंक इन्कार केल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. आमी आदारलेल्या अनिष्कळपणाच्या कृत्यां पासत सुम्या काकुळट आमची कर. राग आनी दुस्मानकायेन जियेल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. शांती आनी समाधान पाड जावं कारण जाल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. लढाई आनी झगड्या कारण जाल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. मोसरान हेरांक वायट केल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. पारीकपण घेतिल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. सत लिपयल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. न्याय नीती विरोध गेल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. कुटुंबांत मागणे निर्लक्ष्य केल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. भावार्थाचे कायदे पाळी नासलेल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. जायते फावटी तुका अविश्वासी जाल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. दिल्ली उतर भास पाळी नासलेल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. पेल्याक मान आनी गौरव दिन नासलेल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. दुबळ्या धाकट्यांची बेपारवा केल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. ना फावो आसून तुका सेविल्ल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. सुवार्थेक साक्ष दिन आसल्या पासत सुम्या काकुळट आमची कर. दोळे दंपणी एक गडी बर खंयची पातकां आमी सांगूंक विसारल्या नांत लिपयलीं आसात ती सुम्या मुखार वळखून घेवया. सुमी दयाळ आनी काकुळदार बक्षिता पाप वळखून सुम्या हांव पातकी सुकोवन पडलो तुजेर अपराध आदारलो म्हणून दुखेस काळजान सांगतना तो बक्षिता. जेजू सोमिया या पवित्र रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. जाल्ले सर्व आमच्या काळजाचे आत्म्याचे गाय गूण कर. जे कितें सगळें मोडलां तें सारकें आनी नीट कर. कितें अस्कस जालां तें सगळें नवें कर. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या आमची काकुळट कर. जेजू जिविताच्या उंड्या आमकां बक्षी. जेजू संवसाराच्या सोडवणदारा आमकां बचाव कर. जेजू देवाचे शेळये आमची काकुळट कर. जेजू बऱ्या गोवळ्या आमकां पाटी तुज्या हिंडांत घे. जुआंव सुवांजेल अध्याय 50 आनी 100 वळ म्हणटा. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. मिसा वेळार मीस पेटोवन ताची स्तुती करून पवित्र कुमगार सेवन आनी आतां ताचें आराधन करून आमी ताचे थंय एक जाल्या. तर आतां आमी आमच्या आनी आमच्या मोगाच्यांच्या सर्व गरजां पासत मागून ताचे आशिर्वाद जोडूंक आमी ऐती जावया.
तुमची जाप जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी येवकरिस्त भक्तीन आनी भावार्थान भेटोन येवकरिस्ताचे परजळीत साक्षी जावंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव. हर एका भावार्थ्या थंय येवकरिस्ताची भूक आनी वडणी चड जावंक जेजुच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव. नास जातल्या खाणाचो लेकावर तो हुस्को सांडोन सासान जिविताच्या खाणा खातीर वावरूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव. तुजी कूड आनी रगत सेबुल्ल्या हर एकल्यान आपणाकच मोडून तुजे खातीर जियेवंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. चड आनी चड तुजो मोग करूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. एकामेकाचे पांय धुवन सेवा करूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. तुजे बरी आमी खालते जावंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. आमकांच मोडून आमी पेल्याक वांटूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. सेवेचो मंदामेंत आमी सदां जियेवंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. तुजे बरी मीत मेर नासता सतांचे 70 पावटी बोगसूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. बुकेल्या लागीं तुवें दिल्लें खाण पिवण वांटून घेवंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. कश्टतल्यांची तुजे बरी बिरमोत पावोन तांच्या कश्टांक खाण मारूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. दुखेस्तांची दुखां पुसून तांच्या मुखामळार संतोष हाडूंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. तूं आमचे थंय उदार जाल्ले बरी आमी एकामेका थंय उदार जावंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. येवकरिस्ता थंय भावार्थ अस्कत जाल्ल्यांक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. मिसाच्या बलिदानाक हजर जावंक आळसाय करतल्यांक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. आमच्या कुटुंबासांद्यांक आनी आमच्या मोगाच्यांक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. आमचे खातीर पयस परगांवांत वावुरतल्यांक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. आमच्या फिरगजेच्या सर्व कामांक आदार आनी बरें मोन दाखयतल्यांक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. भेटयलेले मीस आमी दिसपट तें जियेवंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. येवकरिस्ताची जिणी जियेवन तुजे साक्षी जावंक जिविताच्या वोंडया जेजू तुझे बेसांव दी. हे घडी बरो मावून रवया. आमकां आनी इतर कितें गरजो आसात त्यो मावूनपणी जेजू लागीं सांगया. समयान जेजू संवसाराच्या सोडवणे पासो तुवें तुजी कूड आनी रगत भेटयल्या. हे सर्व आमची मागणी स्विकार कर. जे कुशे प्रकार आमकां कितें तुज्या मोगांत रावोंक आनी तुजे खातीर आमकांच मोडोवंक आदार जाता तें तूं आमकां दयेन फावो कर. जेजू सोम्या सदांच तूं आमचे संगी राव. आमकां दैवीक सक्तेन बाल. आमकां गूण कर. आमकां पवित्र कर. तुज्या मासा रक्तान आमकां सक्तेबोन कर. तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. तुज्या स्वादीक सांगातपणान आमकां बुजय. तुज्या मोगान आमकां रुपांतर कर. पवित्र सभेक विश्वासी रावोंक आदार जा. दान धर्मान उर्बेवंत कर. मागण्यांत थिरासान दी. येवकरिस्ता थंय भक्त आनी मोग आनी भावार्थ चडय. आनी एक दीस सर्गा राजान तुजी स्तुती करूंक आमकां समेस्तांक फावो कर. तूं जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सक्रामेंताचो आशिर्वाद जोडूंक येद्या व्हडा गीत गावी.
उर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदर्या सर्वोन्मेच्या हस्तद्वेष्या भावार्थाचे ओढ दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासाने स्तुतीसा पदवी महिमा ससा ससा एकाच ताळ्यात बसिता तुका लोकांच्या स्पिरिता समसमी बाळदा आमेन. प्रार्थुया हे जेजू क्रिस्ता ह्या वेची सक्रामेंताका तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सर्वने सवाल सदां सामचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या ससनाक. तुका सोमिया हरगा तुका दुनिया हरगा तुका आता आणि ससना तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोखच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी कच्या तुवें म्हाका विसलोय ससान सुका पोंच्या धनी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय हरगा तुका सोमिया हरगा तुका दुनिया हरगा तुका आदा आनी ससना. मोगाळ पुत्रा सोवें आमकां मरे आशीर्वाद दी आमकां सान सेबास्त्यांव भगवान कुर्साचे करवें निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र येदा व्हड्या संख्यान हांगासर येवन ह्या संजेच्या वेळा जेजूक आराधन करूंक केल्ल्या तुमच्या सुमेसांचो उपकार भोवता. प्रत्येक जावन गायन मंडळीचो संघा दिल्ल्या पासून तांचो उपकार भोवता. देव बरें करूं. देव बरी रात तुमकां सुमेस्तान फावो करूं.